जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका जेजू मोगाळा येसड वंदारा आराधन तुका जेजू सगळी सांगाता मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका येसोड वंदारा आराधन तुका. सोम्या जेजू, आमी तुका वंदिता. तूं जावन आसाय आमचो बरो गवळी. तूं म्हणटाय, भिये नाका, हांव तुजे सवे आसूं. काळखे फालक्यांतल्यान तूं चलतना हांव आसां तुजे सांगाता. नितळ उदका थंय हांव तुका आपोवन व्हरतां. पांचवें तण आसले कडेन तुका हांव सोरोंक दितां म्हूण तूं बसयताय. वय सोम्या, हांव बरें करून शिकण जाल्यार, बरें करून म्हजें जिवीत हांव बांदीन जाल्यार, खंडीत म्हजें जिवीत पांचव्या सरावा बरी जातलें. म्हजें जिवीत नितळ उदका बरी जातलें. म्हजें जिवीत खंडीत जावन ह्या संवसाराक बरें दिवचें जातलें. त्या देखून सोम्या, आज आमी भुरगीं आनी वडिलां सांगाता मेळोन आमच्या भुरग्यां पासत आनी हांगासर नातल्ल्या परिक्षा बरोवच्या, परिक्षेक बरोवंक तयार करच्या, भलायकी बरी नातल्ल्या भुरग्यां पासत मागोवंक तुजे लागीं आयलें हांव. सोम्या, तूं खरोच ह्या सक्रामेंतांत हाजार आसाय. आमी सगळीं पाती येता. वय सोम्या, तुजेरच आमचो बरो असो. वय सोम्या, तुजेरच आमची नदर, कित्याक तुजे तावन येता जिणयेची भरती, तुजे तावन येता जाणवाय आनी गिन्यान, तुजे तावन येता कुर्पा जिविताच्या उजवाडाची, तुजे तावन वळटा जिविताची जर, तुजे तावन वळटा जिविताचें उतर, तुजे तावन वळटा संतोष आनी समाधान. भाग घेवया. कागुदारा जेजुले मागया. प्रत्येक तरान कागूद तेसान भाग घेवन दैवी सकत आमी अनुभव कर. म्हणया, सतमंता देवा, सर्वदिदा बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, जो पवित्र आत्म्याला गर्भे समावलो, अवकार मरियेतावन जन्मलो, पांच पिला ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका खेपिलो, तो मेला मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गात चडलो, सर्वपदिता देवबापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचमी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगस. आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा, उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात, तुमच्या खातीर आमी मागतले हांव. आमचे मान बरे कृपया मुरलेले समिती संगता श्रम देव आनी फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान आमेन. बरे कृपया मुरलेले समिती संगता श्रम देव फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती संगता श्रम देव फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आनी सदांच सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण, आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणाक तुझ्या मुखार उबारता, ऑनलायन ऑफलायन ताची गरजो तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण, आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट ससनाच्या कर. बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण, आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या सौताकड मागता म्हणजे जेजू फलाच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज जाण शांती समाधान बेसांव आशीर्वादा कष्टाने सकाळी ते तुमच्या बसून आसा. ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा. दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा. जेजू तांच्या आदारा पाव, तुझी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा. जेजूच्या कडेन कश्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पशा मारिफा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण, आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता. हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कष्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता. सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता. येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्तेन बोल, तुझ्या कृपेन बोल, तुझ्या दैवी सक्तेन बोल, अभिषेक कर, आशीर्वादित कर. जेजूच्या कडेन कश्टा पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कडेन कश्टा पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्टा पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्टा पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्टा पशा मारिफा, आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कर. कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कडेन कर. कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कर. कडेन कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावया दिंबी घालया आशिर्वादा खातीर तयार जावया. Sacramento Sastam naman koruya Purvilyatya rupa bodla Novyo riti adarya Sovonecha askadmishya Bhavartachi Bordivya Zashi Bapa Tashi Putra Ulasani Stuti Padvi Mahima Sasna Sasna एका स्थळ्यान असिताना तुका दोगांयच्या स्पिरिता समी नावडटा. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता घाल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फोवो कर. तूं सदांच आमचे संगी आसाय आमचो हात धरून चलयताय म्हूण भोगूंक शिकय आनी धैर्यान आमचें जिवीत फुड करूंक परिक्षा बऱ्या तरान बरोवन फुडार बरो बांदूंक तूं आमकां शिकय. तूं जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. Thank